आमचो आयचो MLA captain Venzy देवदासा लागीं उपकार मागता. ताचो पोर म्हूण शिंपडायलो आसा वरवीं ताचो आयज आमी खूब उगडास करतात. जाणें आमकां खेळ बरोवन दवरला आनी हें आमकां एक बरें देणें फावो केलां, पूण तें आमचे मदें आयज नात म्हूण म्हाका चड दुखूय भोगता आनी खुशालकाय भोगता. दूख भोगता कित्याक सगळ्यांनी एक ना एक दीस संवसार सोडून वचूंक जाय, पूण आपलो बरो वावर दवरून वता. मोठ्यान ताळयो वाजोवप. बरें तरेन सुभाष ताळयांचो येवकार आसूंक जाय. जितल्यो ताळयो वाजता तितली गोरमी पयस जाता, म्हणटकीर मोठ्यान ताळयो मारात. प्रार्थुया. तूं दैवीक निर्मितो सगळ्या सोबीत सत आनी बऱ्यापणाचो रचना आमच्यो भावना उक्तावपाची, कथा सांगपाची आनी कला, संगीत आनी सादरीकरणांतल्यान आत्म्यांक प्रेरणा दिवपाची एक व्हड भेट तुवें मनशा कुळाक दिल्या. आयज आमी तुका हे सगळे नट, गायक, कलाकार, संगीतकार, निर्माते आनी जे विजनरी आपल्या बऱ्या गुणांचो आनी कलेचो उपयोग करून ह्या आमच्या समाजान तुजी तत्वां आनी उतर परगटून वावता तांचेर तुजो शुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण आमी भावजन मागता. तांचे हात, आवाज, दोळे, ओठ आनी काळजां तुज्या उपट आशिर्वादान भर. तांचो हो वावर सदांच बरें उतर परगटूंक, चुकलोल्यांक वाट दाखोवंक, मनशा कुळांक देव भिरांतीन चलोवंक, निराशी आत्म्यांक भरोसो दिवंक, कुटुंबांनी एकवट बांदून हाडूंक आनी समाजान शांती स्थापून जावन दी म्हूण पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन तांची जिवितां फळादीक कर. तुज्या प्रितीवंत पुत्रा वरवीं जो जावन आसा ह्या संवसाराची जाणवाय हो जेजू जावनी तांच्या खेळांत कलेचो आनी खेळाचो माज, तांच्या कलेचो बरो तो उपयोग करून तांकां मार्गदर्शन कर. तांची काळजां प्रामाणीकपणान भर आनी कांतिकायेन तुजे काळजीदार सैनीक जावन तुजो पवित्र आत्मो तांचेर वर. तांची काळजां आनी मनां सदांच खाती रावन दी आनी ह्या संवसाराची गिरेस्तकाय न्हू पूण तुज्या राजवटकेची आस तांच्या जिवितांत तांकां आनीक बरो वावर करूंक कृपा आनी आदार दिवची म्हूण आमी भक्तीपणी मागता. तशेंच तांच्या कुटुंबांचेर, इश्टा मित्रांचेर आनी तांकां वेगवेगळो आदार दितल्या भाव भयणींचेर तुजो उपट तुजी उपट बेसाव घाल. तांच्या वावराक फकत ताळ्याक ताळयो मारून न्हय पूण तुज्या नांवाक मोहिमा हाडूंक व्हडवीक मेळटली म्हूण तांची काळजां तुज्या मोगान आनी उतरान घट कर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. समाजीक वावर केला म्हूण करो, लोकांक भाशणां दिवन व्हडवीक सांगल्यारूच न्हय पुरो, कॅप्टन वेन्झी वियर्स पोरगेचो आला शिरो. बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी व्हडतोतात वेळेचे सात सोबीत गांव, गोजेक आकांताक लोक तुजेशी मारून येतात गांव. पॉलिटिक्सान उमेद तुजी पळोवन सगळो जाता इस्ती मासा व्हडा तोशिलान मागतात कॅप्टन वेन्झीचें बरें जावं. व्हडा तोशिलान मागतात कॅप्टन वेन्झीचें बरें जावं. जावचो ना तो काबार, देव बरें करूं म्हणून पाठोयता तुजे आभार गांवचे पोरगेचे शिकून फॅसिलिटीज हाडल्यात साबार बेनावली तशेंच कारमोणाचो चापांतीचो कारभार good health on dialysis centre आतां पोरजा दादुश्री तुजें एक एक पावल पळोवन अजाप जाता लोक आख्या गोंयचो पोरजे पासत साक्रिफीस केलो कॅप्टन आसलो पूण तारवाचो गोंयची उदरगत करूंक मागता सुदराव आख्खो गांव हो गोंयचो आशिर्वाद आसोंक मागता तुजेर रोसनारा देवाचो गोंयची उदरगत करूंक मागता सुदराव तुवें एक एक गांव आमच्या गोंयचो तशेंच आशिर्वाद आसोंक तुजेर रोसनारा देवाचो मागता आशिर्वाद आसोंक तुजेर रोसनारा देवाचो. तेरीसेर 1939 ह्या वर्साक पारोडा गांवांत भुरग्यापणांत ताका गावपाची भुमिका करपाची गूण आसली. ताजो आवय बापूचे लागीं तो गोंयच्या संस्कृतायेच्या मळार भरपूर थावे आपली कोला दाखोवंक ताका मेवली. ताणें खुबशे खेळ तियात्र बरयले, दिग्दोसले आनी माचयेर सादर केले. खरेपणांनी तो एक बऱ्यांतलो बरो तियात्रिस्ट, बरोवपी, गावपी आनी एक आठवेच पदेचो तो ट्यून हाडटालो. आठवेच भाशेन दिता 2 मिनटां. तो एक बरो संगीत वाजोवपी जाल्यार सोंपेपणान तियात्रांतलीं कांतारां गोडटालो आनी ताका संगीत दितालो. आयज मेरेन ताणें 100 वयर कांतारां गोडल्यात, ताका लागून ताका ताळयो फावो करात. ताणें नागोण्याची ग्रेसकाय हो ताचो पयलोच तियात्र बरयलो, दिग्दोसलो आनी 12 ऑक्टोबराचेर 1957 ह्या वर्साक पेडार हाडलो. बेनावली हाका माचयेर ताचो पयलो तियात्र लोकांक खूब आवडलो आनी त्या तियात्रान ताजी खूब तोखणाय केली. ह्या हाका लागून ताका आनिकूय तियात्र बरोवपाक स्फूर्ती मेवली आनी ताणें जायते तियात्र बरयले. तांणे जोलमाचें गोर, कायतान आमचो शेजारी, लेमडो भाटकार, आपल्या चेपले, मागीर तुकाच लागून शिराप, वस्तुरी, म्हाका दिसता वस्तुरी बरोच गायलो, दोयाल फामिली आनी अशें जायते साबार ताणें तियात्र बरयले, केक तियात्र बरयले. ह्या तियात्रांनी हांगासरूच न्हय पूण तो परदेसांनी जायतो पोरजोडलो. उगडास आसा ते परी सुसेग पिड्यार केलो. म्हाका दिसता तो पयलो तियात्र तुजो बायल गाल्फान पावपाक. म्हणटकूच ताका आमी सगल्यांनी ताळयो मारया. आनी इतलेंच न्हय, ताजे ताका कला अकादमी पुरस्कार फावो जालेलो, तशेंच ताका कुवेटी गांवांतूय ताका पुरस्कार मान फावो केलो. दालगाडो कोंकणी एकाडेमीकूय ताका 2018 मान फावो केलो. आनी गोंया सरकारान ताका 208 वर्साक स्टेट कल्चरल एवॉर्ड दिवन ताचो सत्कार केलो. ह्या पासत ताका मोट्यांनी ताळयो फावो. तर मागता आमच्या बाब कॅप्टन VNC Vegas आनी आमचो मेरिनो बंडार पीटर de Benaulim ताचो सत्कार करूं. मागता आमच्या कॅप्टन वॅन्सी विएगासा लागीं आमचो मारियन पिएडेट फेर्नांडीस पीटर दे बेनावलीचो सत्कार केलो. तितून बरोबर उलतो ला कितें तुका दिलां आयज तुका येयला व्हडलो फावो जाला. हे ट्युनान बरें कांतार म्हणटाली. Beautiful gift. Anything related to I दोळ्याचे कसले हांव नको बाब कॅप्टन वेगस ताच्या मोतीन कितें कशें आयलें तें खेळ खेळ आमी जमनीर पळयतात, जमनीर नाचतात, खेळ तियात्र उपरांत स्टेजीर तियात्र करतात. पयलो खेळ येता, खेळ पयलो. हांवें 16 वर्सांचो आसतना खेळ बरोवंक सुरवात केली. पयलो मिनींद बांदाराचे खेळान नाचतलो म्हज्या भयणीक म्हज्या पायक घेवन. 2 वर्सांनी हांवें खेळ सुरू केले 87 मिनींद बांदाराच्या भायर सरून. आनी दोगांयनी हे खेळ सांबाळले. खेळ बंद पडलेले सगळे, खंय जायनासले, पूण आमी दोगांयनी परत चालू केले. जाल्यार सांग खंयचेर ताचें फळ. ओकण रूख फोकान पानां व्हड फळां व्हड जाल्यार खंयचेर ताचें फळ. तुमकां मातशें फळां दिसता जोड. जीव गोमटी आसल्यार दोत्ता आनी आपल्या तोंडा लागीं येवन खाता जाल्यार गोमटी नासतना तो कसो जातलो दिसता. गोमटी नासलेलो जीव गोमटी आसल्यार दोत्ता हाडून आपल्या तोंडा लागीं खाता. गोमटी ताका नासतना तो कसो जातलो दिसता. हें तुमकां कोण दिसता? हांगासर जी ताका फावो जातली एक सर्टिफिकेट, मोमेंटो, शॉल आनी eye health care. Eye health कार्डाचेर जायतो ताका हेल्थ तियात्रा खेळगड्यांचो दोळ्यांचे हेल्थ पळय रिलेटेड कसलीय वस्त आसा दोळ्यांची, जावं कॅटरायट, जावं कसली, जावं आय चॅकअप, तो तांकां 20% ताका आनी ताच्या फॅमिलीक 20% डिस्कावंट आसतलो. येवचें एक एकल्याची नांवां घेता, आमी मुखार येवचें. Sir sporting.